आता तुम्ही 4000 ची विधवांक दिता म्हटलेले सामकी बरी गजाल. सुभाषान हो निर्णय जो घेतला बरी गजाल, पण फक्त देखावो करू नाका. एका लागून तुमकां हांव एक सांगपाचें दिसता की जी आंकवार चेडवां आसा, विधवा बायलांच्या फाटल्यान आंकवार चेडवांय बी आसा, जेणे करून तांकां बाबड्यांक ओल्ड एजीन रावचें पडटा, कोणाचो आधार ना, भुरगीं आपल्या भावंडाचें शिक्षण जावंक ना म्हणून थोडी रावल्या, थोडी एज जाल्या उपरांत नवरो मेळना म्हणून रावल्या, थोडी आवय बापूय म्हणजे हातुणार आसा म्हणून थोडी रावली. आज्जेचो बटवो थंयय चलता, लोकांक दिता म्हणून तुमी पेन्शनाचें सांगता आनी शेवटी तुमी दिना. हे खंय तरी नाटक लोकांक पळय करतात. हे इलेक्शना पुरता दवरूं नाका. हे प्रत्येक फावटी लोकांक टायम टू टायम म्हयन्याच्या म्हयन्या तुमी पयशे धाडा, हे आमचे मागणे आसा. तुमकां खबर आसा आमच्या दयानंद सुरक्षा म्हणजे वेलफेराचे जो डायरेक्टर आसा, डायरेक्टर जो आसा अजित पंचवाडकर, एका न्ही ह्युमन रायटांनी एक नोटीस धाडल्या. कित्याक तर म्हटल्यार तेणें बायलांक बी आसा पळय आधार तशें पळय पेन्शन पळय दिवपाचें आसा, ते पेन्शनाक तेणें टायमार तो लोकांक दिना, ताका लागून ताका नोटीस येयल्या. आनी ताका लागून नोटीस येयल्या आनी त्या नोटिसाचें तेणें उत्तर दिवंक जाय. हालींच तुमकां खबर आसा की आमच्या हेजो सुभाष फळदेसाय जो मिनिस्टर आसा ह्या खात्याचे, त्या मिनिस्टरान विधवा बायलेंक 4-4 हजार दिवचे अशें म्हणून थारायलां. इलेक्शना वेळार लोक कितें करतात खबर आहा, 4000, 2000, 2500 अशें करून दिता म्हणून सांगता आनी त्या दिसांनी सामकी हेंची रट आसता. ते लोक टायम टू टायम पयशे बिशे दिता, 4 म्हयने दिता आनी 8 म्हयने हेंचे आसना. पण आतां हेका नोटीस येयल्या उपरांत तरी हेंचें काम बरें जातलें ना. 4000 दिता म्हणटा, इतले कोटी म्हणटा, 6 कोटी 7 कोटी लोकांक म्हयन्याचे म्हयने पेन्शन दिवपाकूच वयता म्हणटा. पण बायलांक आनी दादल्यांचे जाणट्यांचे नेण्ट्यांची कंप्लेनी आसता की हे पयशे पावच ना म्हणून, पयशे टायमार पावना म्हणटा. लोक बाबडे रावता बँकेच्या भायल्यान वचोन की आमकां पयशे मेळटले आनी आमी कितें तरी हेजे वखदां हाडटले, डायबिटीजचे म्हण नाका, हार्टाचे म्हण नाका, आनी कित्याचे म्हण नाका. असले तांकां वखदां हाडपाक पयशे जाय. सरकारी हेतून ते पयशे हे मेळना वखदां, तांकां भायरसून फार्मासीनसून घेवचें पडटा. आनी अशा वेळार तांकां पेन्शन टायमार मेळना जाल्यार खुबश्या बायलांक कोण आसना, आधारूच आसना, त्या पेन्शनाचोरूच तेंची च्या पाणी सगळें चलता. ते पयशे येयल्यारूच ते लोक बाबडे सांबाळून वखता आनी कोणें अपुरबायेन एक केन्ना दिले जाल्यार तेतून एक, अदरवायज त्या लोकांक पेन्शना शिवाय जगणें मुश्कील आहा. अशा वेळार जर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय आनी हो अजित पंचवाडकर आपल्याक जाय तशें काम करूंक रावलो आनी झेत मात्र पेपरार येद्दे व्हडले जर दिता जाल्यार सामकें कंप्लिटली रॉंग आसा. कित्याक लागून तुमी इतले लोकांचे हें करता, कोणाचो पयसो येता? तुमी हो कॅसिनो जो दवरला तो दवरला ती बायलांक लागून पेन्शन दिवपाक जाय म्हणून दवरला म्हणून एका वेळार आमचे चीफ मिनिस्टर सांगले. जाल्यार आतां कितें काय, तुमी तेंचे कडसून हें घेता पेन्शन, तेंचे कडसून जे पयशे तुमी वसुली करता जाल्यार त्या वसुलींसून तुमकां जाय तेच करता, लोकांक मेळना. आतां तुमी 4000 ची विधवांक दिता म्हटलेले सामकी बरी गजाल. सुभाषान हो निर्णय जो घेतला बरी गजाल, पण फक्त देखावो करू नाका. एका लागून तुमकां हांव एक सांगपाचें दिसता की जी आंकवार चेडवां आसा, विधवा बायलांच्या फाटल्यान आंकवार चेडवांय बी आसा, जेणे करून तांकां बाबड्यांक ओल्ड एजीन रावचें पडटा, कोणाचो आधार ना, भुरगीं आपल्या भावंडाचें शिक्षण जावंक ना म्हणून थोडी रावल्या, थोडी एज जाल्या उपरांत नवरो मेळना म्हणून रावल्या, थोडी आवय बापूय म्हणजे हातुणार आसा म्हणून थोडी रावली. अशी आंकवार चेडवां कितली तरी गोंयांत आसा. आनी ह्या चेडवांक खरें म्हणलें जाल्यार पेन्शन दिवपाची गरज आसा. तांकां म्हणटा ना चेडवांक आमी दवरुना, तो एक रेजोल्युशन पास करा न्हू. कित्याक ते आंकवार चेडवांक मेळना, कित्याक तांकां पेन्शन दिवचें न्हू? तेंच्यांनी कोणाच्या आदाराचेर जगपाचें? भाव आसा तो लग्न जावन गेलो, आवय बापाचें मरोन गेली, शेतान कितें आसा जाल्यार करून खाताले म्हणल्यार शेताचें सगळें खारें उदक घेवन पाड पडलेलें आसा. असल्यो ज्यो गजाली आसा हेका लागून विधवा बायलांक तुमी दिवपाचे 4000 ठरयले, तांकां एटलिस्ट 2000 नाजाल्यार 3000 तरी दिया. तांकांय डायबिटीजचो प्रॉब्लेम आसा, हार्टाचो प्रॉब्लेम आसा, एजी प्रमाणे तांकां तशे तशे रोग हे करतात आसा आनी असल्यांक दिवचे अशें आमचें मागणें आसा. कित्याक आनी एकदां आमी विचारलेलें कोणाक तरी, एका मिनिस्टराकूच विचारलेलें की कित्याक तुमी ना तांकां दिवपाचें आजून कायदो काडूना. कायदो काडा न्ही, आमचे मागणें आसा कायदो काडा. अजित पंचवाडकराक सांगलें जर न्ही, लास्ट टायम म्हण तुमकां खबर आहा 2-2 हजार आसलेले तितूले 1-1 हजार लोकांचे कट करताले. प्रूफ आहा आमचे कडेन.
पण बँकेचो मॅनेजर सांगता ना यांचे बँकेचे मॅनेजरा वांगडा यांचे कितें नाटक आसा म्हणून खबर ना. जी कोण बरी वाचूंक बिचूंक नोकळो न्ही आंगठे लायता तांकां 2 म्हयने दिता 3 म्हयने दिना. पण थंय बरयल्लें आसतलें की यांच्यांनी दिल्या पयशे अशें म्हणून. ते पयशे खावपाचें नाटक बी करता. आज्जेचो बटवो थंयय चलता. लोकांक दिता म्हणून तुमी पेन्शनाचें सांगता आनी शेवटी तुमी दिना. हे खंय तरी नाटक लोकांक पळय करतात. हे इलेक्शना पुरता दवरूं नाका. हे प्रत्येक फावटी लोकांक टायम टू टायम म्हयन्याच्या म्हयन्या तुमी पयशे धाडा. हे आमचे मागणें आसा. तेतून एक लेटर तुमकां सांगलेलें न्ही आमी लेटर एक दिवपाक लागून आमी चिंतता की अजीत पंचवाड डायरेक्टराक एक लेटर करता. चीफ मिनिस्टराकू डायरेक्टर ऑफ वुमन एंड चायल्ड तांकांय बी धाडूंक जाय. कित्याक बायलांचो प्रश्न जाल्यार ते तांकांय कळपाक जाय आनी तांकां दाखोवन दिवपाक सोदता आमी की आंकवार चेडवां पळय आसा तांकां पेन्शन दिवपाचें चड गरजेचें आसा अशें आमकां दिसता. आनी तशेंचे तशें 2-4 म्हयने दिता 8 म्हयने दिना न्हू ते बंद करा. टायम टू टायम लोकांक पयशे दिया. सांग्यार ना लोक सावड्ड्या ना लोक खबर ना लोक येवन सांगता कितें करता. सुभाषाक हे सगळें खबर आसा तरी सगळे मिनिस्टर खबर आसा की आमच्या गांवांनी प्रत्येका कडेन आंकवार चेडवां आसा जांकां घरान कोणाकूच आदार ना. ती बावडी ओल्ड एजीन वचून पडल्या रावल्या थंयसर ते पळयतात. म्हणटकूच तांकां दिवपाचें सरकाराचो कायदो न्हू. जेन्ना तुमी कॅसिनो करसून आनी कितें करसून जे पयशे वसुली करता GST बी वयतना हे लोकांक लागून वापरा न्हू. आमचे मागणें आसा परत एकदां की हेजेर लक्ष घालपाचें आनी आंकवार चेडवांक सुद्दां पयशे दिवपाचे. आफ्टर 40 उपरांत घाला नाल्यार 45 उपरांत घाला पण घाला. कित्याक 40 सोंपल्या उपरांत 45 सोंपल्या उपरांत तेंचे कडेन काय कोण लग्न जावचो ना आनी लग्न जावपाची परिस्थिती आसा जाल्यार ती वेगळी गजाल आहा. पण जेंची ना तांकां तुमी पेन्शन दिवपाचें. हांगा 50ची 60ची कितलीं आंकवार चेडवां आसा दिवचें तांकां पेन्शन. हें आमच्या सरकारा कडेन मागणें आसा.